सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक गूड आफ्टरनून म्हणटा हांव. पयर आमचे एन्युअल ऑर्डिनरी मिटींग जाली ते मिटिंगेन एक आमी कन्फर्मेशन वाचतालीं तेन्ना सीओ रीड आवट करतालो तेन्ना मदींच तो सर मातसो हें जालो आनी कॅरजीन ताका सांगलें सर तुमी डायरेक्ट रिप्लाय करा म्हणून. तेच टायमार मॅशू आमचो कावन्सिलर तो कॅरजीच्या आंगार गेलो आनी ताका तें पयलींचें कितें उलोवपा आसलें खबर ना ताजेर तेणें एकदम फोर काडलो की तुजो टर्म आसतना तुमी हावस टॅक्स वाडयले तुमकां देंवोवपा जालना की जालना म्हूण तेंची दोगांयची बरी भासभास जाली. पूण तातूंत तेणी ताका अशें उलयता अशेंच तेणी ताका एक बैल कसो कितें म्हटलो ताजेर तेणी ताका गाडो म्हटलें म्हणून अशें एवरी टायम अशें मिटिंगेक तेजें चालू आसता हें बैल म्हणप. एक ऑर्डिनरी जर तूं तेजे जेन्ना आंगार वता तूं इतले टर्मान कितें केलें तूं कांयच तुजें कामान डेवलपमेंट केलें ना टर्मान तेन्ना कोणाकूय ऑब्वियसली राग येताच. कितें आसता कावन्सिलर म्हणटा ते कोणी एकामेकाच्या वर्डान इंटरफियर जावप आसना. सगळे कावन्सिलर कॅपेबल आसा न्ही. तो आतां 4 वर्सां जालीं कंटिन्यू निवडून येता आपल्या वॉर्डान तेणी बरी कामां केल्लीं आसा म्हणून तो कंटिन्यूअस निवडून येता. पूण एवरी टायम अशें ब्लेम करप एक खंय तरी एक हर्ट जाता. सो म्हाज्या हातून ते दिसान तो एवरी टायम असो करता की मिटिंगेक तेजें हें भासाभास आसताच ते कोणूय आसूं. जर चॅरपर्सनान ताका सांगलें तूं उगी रावलो नाका म्हणल्यार तूं सांगतलें आपल्याक कोण हो तेजो मेन इश्यू आसता. आनी एवरी टर्मार तेणी एवरी चॅरपर्सनाक तेणी होच रिप्लाय केलो म्हणून एक हें दिसता की त्या खातीर आमी आयज एक प्रेस घेतलेली आसा. सीपी पयलें आमी कितले अशें पळयता आमी प्रत्येक टायम तो आवाज चडून येता ताका एक्चुली डेवलॉपमेंटा सांग्यार पडला काय तो आपलो स्टंट खंय तरी दाखोवपाक प्रयत्न करता लोकांक. तशें आसा तें कित्याक ताका डेवलपमेंटा कांय पडलें ना. कोण कितें आमदाराचें कितें जालें तो आमदाराचेर घेता. तेणें कालूय एक प्रेस घेतला तेय बी म्हणटा तो एक सगळें एक ड्रामा तेचो संगमाचो आमदाराचो. पूण ताका डेवलपमेंटाचें कांय पडलेलेंच गेलें ना की अशेंच हें आमी केलें म्हणल्यार हें तेज्या नाटका वयल्यान केलां तो ड्रामेबाज तांकां सांगता तो रिंग मास्टर तांकां सांगता ताज्या वयल्यान आमी अशी रिएक्ट करता ह्या तेजो हेतू जावन आसा. असो कितें इशू जालो की तुजी आनी मॅशू जो कावन्सिलर आसा तेजेर वाद हो आसा तो मिटिंगेक तुमच्या निर्माण जाल्लो. पयर आमची मिटींग जाली आनी तेन्ना वेळार आमचे चॅरपर्सन आनी आमचे सगळे कावन्सिलर त्या जाग्यार उपस्थित आसले. आनी एक सीओ जेन्ना पयली ऑर्डिनरी मिटिंगे आमगे पयलींचे प्रिवियस मिटिंगेचे पॉयंट वाचताय आनी ते कन्फर्मेशन करता तेन्ना सीओ एक पॉयंटाचेर घुसपलो जावं कितें जालें सीओ ओगी रावलो सर हांवें सराक सर म्हणून एक जाप केली आनी सर म्हणल्यार अशें आन्सर दी म्हणटा हें आन्सर दी म्हणटना मॅशू उठलो आनी तूं कोणाक सांगता आनी एक बॅडीक भाशिल्लो बारलो तुज्यान बाल दांड्यार रस्त करपा ना IIT लोकांक सपोर्ट केला म्हणटरी म्हाका राग येलो. राग येतरी हांव उठलो. तेणें मागीर एक इशू नासतना म्हणटे भाशेन हेजो हावस टॅक्साचो तुमी आमच्या गोडभावानी हो व्हिडियो चोयला आसलो इशू नासतना तो हावस टॅक्सा इशू काडलो. हेजी पयलीं तेगेलो जेन्ना हे इलेक्शना बसता तेन्ना मॅनिफेस्टो आहलो. म्हाका दिसता आयज ताका परतून त्या मॅनिफेस्टोची गरज आसा दिसता म्हणूनच ताणें तो हो पॉयंट उक्ती केला की आपणें तें उतर लोकांक दिल्लें तें तेज्यान करपा जालना म्हणून तो आयज हो परतून पॉयंट काडटा. आनी तें जाले उपरांत इलेक्शन जावपा भायर स्वेतान आतां आमचे सांगले भाशेन आमी तें धाडून तेजो परतून आन्सर हेज पयलीं म्हाका दिसता हो जो कोण मॅनिफेस्टो केलो मॅशू कोस्टा तो एकूय दीस DMA वचून तेजी फॉलोअप केलो ना म्हाका ताणें DMA ऑफिस चोयला काय कितें म्हाका सारकें खबर ना पूण ताणें फॉलोअप केलो ना हें फॉलोअप चॅरपर्सन करपा म्हणटा तो. पूण हो मनीस आहा पळय मॅशू म्हणटा तो ताणें तें फॉलोअप करपा जालें आपल्यागे मॅनिफेस्टो घालून आयज ताका 4 वर्सांनी परतून ह्या टॅक्सा कडेन येयलो की कॅरोजीन एकल्यान टॅक्स वाडयलो म्हणून. कॅरोज एकलो टॅक्स वाडोवपाक कॅरोजी बरोबर कावन्सील आहलें बरोबर सगळे आमी 10 वांगडी आहले इन्क्लुडींग मी. हांव तेन्ना चॅरपर्सन आहलो आनी जेन्ना आमकां नोटिफिकेशन येयलें तेन्ना आमचो सुवास इंजिनियर आहलो आनी सीओ आमचो सीओ आहलो कोरगांवकर मे बी जायते सीओ जावन गेले एडिशनल चार्ज आमगेले तेन्ना ही कावन्सिलाचें डिसिजन जालें वाडोवपा पडटा नाजाल्यार जायते अर्बन सेक्रेटरी डॉक्टर तोमास तारीक आहलो तेणें इन्फॉर्मेशन दिल्लें की तुमकां ग्रांट्स इन एड बंद जाता तुमकां डेवलपमेंट ग्रांट्स बंद जाले एवरीथींग तुमगे म्युन्सिपालिटी हेडाप जरी. आनी म्हाका तेन्ना दिसलें की वय आमचे म्युन्सिपालिटी स्टाफ आहाय ते पोटार हात धरून काम करताय तांकां पगार दिवपा जायो आमगे ग्रांट्स सगळे बंद जाले आमी कितें करतले. तेन्ना आमी डिस्कशन केलें आनी सराक सांगलें आमी तें करताय. तितून भितर गार्बेज टॅक्सूय एड जाले. गार्बेज टॅक्स 750 एड जाल्ले कारणान हे हावस टॅक्स मातशें वाडलें. आयज ही सांगे म्युन्सिपालिटीन त्या टायमार टॅक्स वाडना सगळी कडेन म्युन्सिपालिटी टॅक्स वाडलो आनी हे सर्कुलराचेर जालो आज काल मॅशी परतून एक कॉन्फरन्साक म्हणटा की आपल्यागे बापायचें नांव गेलें म्हणून आपल्यागे बापायचें नांव गेलें म्हणून तो तेणें ताका पेपर दाखयला पेपर नासतना तुगे बापायन कितकें
केलो काय म्हणजे मुगे म्हणपाक कितें हें मुगेल्या बाबाय नांव गेलां त्या टायमार मुगे बाबायच्या अकाउंटाक गेलें काय तुगे बाबाय अकाउंटाक गेलें काय म्हणलां हें म्हणलां हे जे पयशे आहाय ते मुगे अकाउंटाक येनाय ते म्युन्सिपालिटी अकाउंटाक येवन सगळें पेमेंट एवरीथींग जाता आनी लोकां खबर आहा हे 5 वर्सांनी पुत्तून जागे जाता हे मनशांनी व्हॅल्यू कितें हे मनशाक आतां तुका जाता म्हणटा आपण पुत्तून आमकां मॅनिफेस्टो कितें काडटलो इलेक्शनाक बसपाक हें तेगे मोदी जाला आनी तेणें हें पुत्तून काडलां घोडे ते केन्ना तरी राग आसतलो राग आसल्यार ओपन येवपाचें न्हू केन्ना राग आसल्यार सांगपाचें डायरेक्ट विचारपाचें आनी हो मनीस आयज आमची हिंगा 4 भयणी आहात चॅरपर्सन जाल्ल्यो एकूय दीस ताका त्या चॅरा व्हॅल्यू ना ही मिटींग अरेंज बाय चॅरपर्सन नॉट अ सीओ सीओ इज ओनली सेक्रेटरी ऑफ चॅरपर्सन अशें म्हाका दिसता कित्याक आमी प्रिवियस कावन्सील चलयलें 2 पाटी चॅरपर्सन जाला 4 पाटी मुगे वाडयला दुसऱ्याय वाडयल्या लोकांक म्हाका निवडून हाडला आनीक म्हाका लोकां कडेन रिस्पेक्ट आहा तो आमच्या रिपोर्टर भावाकूय खबर आहा केन्ना मुगेलो हांव कोणाकूय कितें दिलें जाल्यार एक सेल्फी घायना कांय येना कित्याक मुगो मोबायल ना न्हू हांव 1999 मोबायल चलोवपाक लागलो पूण म्हाका दुसऱ्या दीस ते मुगे उज्यात जाता दायाती कळपा नाका येतली मुगे कामां पूण हांव काम जें आहा तें करीत आसता जो डेव्हलपमेंट आहा गेल्या त्या वर्सा थोड्या टायमा लागून डेव्हलपमेंट उरलो हे पाटी आमचो आमदारा फुडें वचून मिनिस्टरा फुडें वचून ह्यो फायली पास करून हाडल्या कोणाल्यो ओपोजिशन म्हणून फायल दवरनाय ज्या वेळार मॅसी उलयता की आपल्या 10 कावन्सिलरांनी रेजोल्युशन पास जालें आनी आतां आपण ओपोजिशनां आसले कारणान आपल्यागेय फायल पास जालना खंयची हावस टॅक्स करपाची म्हणटकीर ताका अत्यंत गरज आहा की फुडलो मॅनिफेस्टो काडपाक अशें म्हाका दिसता म्हणून ताणें हें केलां दुसरें म्हणल्यार तेगे बापायन मुजबराबर काम केलां आमी एकमेकाक बाराबो काम करपी मनीस म्हणूनच आयज ताणें मदें तें उलयलां आनी म्हणलां की आपल्यागे बापायन टॅक्स चोडयता आसतना हेजें आमच्या शॉपाचें तें लोकां हिसाब केलो म्हणटकीर तेगे बापायन डायरेक्टली केलो काय म्हाका खबर ना काय वाडय म्हूण DMA सर्कुलर येयलो तेंय खबर ना म्हाका आमचो एक्स चॅरपर्सन आसल्यार तो म्हजे बरोबर काम केला तेन्ना हांव वायस चॅरपर्सन आसलो आयज हें तेणें शिकचें म्हणजे चॅरपर्सनाक रिस्पेक्ट दिवपाक आनी जे पळय उतर तो घेता परतून काराळेचो रिंग मास्टर म्हूण आमकां काराळे रिंग मास्टराक गरज ना कित्याक आमी शिकलो ना जायत पूण आमकां उलोवपाक हाव टू गीव रिस्पेक्ट कोणाक रिस्पेक्ट दिवपाक सगळें आमकां खबर आहा काळारे रिंग मास्टराक हेणीच सांगेर हाडलो हेच भोंवताले ते घरान हेच तेंगे थिंग आसताले सद्दां आयज काराळे रिंग मास्टर तें कितें मेळना म्हणून तुजें चल्लें काय कितें खबर ना म्हाका पूण काराळे रिंग मास्टरान आमकां शिकयला काराळे रिंग मास्टर आमकां बरो आहा आनी आमगेली कामां करता केरो एकंदरीत तर कालची जी ऑर्डिनरी मिटींग पळय जाल्यार तुजी आनी ते तूं मे जाताले पळय पर्सनली कितें तरी तूं हे टार्गेट करतालो दिसता तुका अशें दिसता म्हाका पर्सनली कितें टार्गेट करता अशें दिसता कित्याक लागून कित्याक पयर तो सुभाष फर्नांडिसाचेर कंप्लेन करपाक गेलो त्या दिसा आमी एक प्रेस केल्ले हीच आमची मेंबर आसली आनी त्या प्रेसा हांवें म्हणलें तो प्लॅटफॉर्म जो आहा त्या प्लॅटफॉर्मार कोणूय उबो रावता आनी एक कंप्लेन करपाक येयना आनी फ्लॅग लायलो म्हणटा पूण आमी बोलो भारत माता की जय हे स्लोगन पयर गेल्लें तेजे उपरांत भारतीय जनता पार्टीचो जय म्हूण गेल्ले अशें म्हूण एक भाशण दिल्लें हें दिल्लें प्रेस दिल्लें तें कडेन माल पडपाक शकता कितें माल पडटा खबर ना म्हाका तुमच्या वेल्यान तो आमदारा टार्गेट करता अशें दिसता तुमकां की तुमी तो कितें म्हणून डायरेक्ट आमदारा तो एवरी टायम आमदारागे रिंग मास्टर काराडे रिंग मास्टर अशी उतर घेता आनी कित्याक घेता काय तेगे कसलें काम उरलो आहा काय तेणें ती कितें म्हणलें काय तेणें त्या कोसान कितें वयलें तें आमकां खबर ना न्हू पूण आमदार सदां म्हणटा आपल्या कडेन हेल्प मागला वयलो आपल्याक पोतून दिलना म्हणून आतां एक सांगता तुमकां आतां तुमी हावस टॅक्साचें हें केलें की सांग्यावेल जी जनता आसा तांकांय कळपाक जाय तुमकां आनी खंयच्यानी इनकम आसा म्युन्सिपालिटी हावस टॅक्स सोडले जाल्यार हावस टॅक्स कमी केले जाल्यार तुमचे इफेक्ट म्युन्सिपालिटीचे कितें जाता हावस टॅक्स उणी केल्यार आमकां इफेक्ट जाता म्हणजे आमकां इनकम केन्ना आतां हे 4-5 म्हयन्याक सांग्यार तुमी चोयला आसतलें थोड्यो बिल्डिंग येवपाक लागले आनी तेन्नाच आमचो हो रेव्हेन्यू येवन आतां पगार जाता पयलीं आमची म्युन्सिपालिटी 4 म्हयन्या पासून पगार जायना आसलो आनी व्हेरी डिफिकल्ट जाताली आनी त्याच टायमार अर्बन डेव्हलप हो आमचो थॉमस तारीख सर आसलो आनी तेणें डायरेक्टली वॉर्निंग दिल्ली हें तुमकां जावपाक जायना जाल्यार तुमकां ग्रांट्स सगळें बंद जाता म्हणून आमदार सांगता म्हणून तुमी काम करता आमदार तुमकां अशें कितें सांगता की काम करपाचें बीन कितें आमी आमदाराक केन्ना वचनाय केतलें कोणालें पर्सनल काम आसलें जाल्यार आमी आमदाराक वयता ना जाल्यार आमदारागे आयकोन अशें आमी केतलें काम करनाय आमगेलें स्वताचें आमकां देवान गिन्यान दिल्या आनी आमकां समज एडवायस जालो जाल्यार आमी आमदाराक वयता सर आमकां एडवायस जाय म्हणून पूण आमदारान केन्ना आपल्या तोंडान तेगे पड घाल तेगे बरें कर तेश करून आमकां केन्ना सांगलें आनी काय तुमी कावन्सिलर म्हूण आसा आनी तुमचे भितर चॅरपर्सन जाल्ले सगळे आसात लेडीज आसा अशी सिस्टम आसा की म्युन्सिपालिटीक आवाज करून डेव्हलपमेंट जाता काय तो चॅरपर्सन किंवा सीओ बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट करप आसता पळय आवाज केले उपरांत डेव्हलपमेंट जाता हें नेसेसरी न्ही
अर्द्याक लोकांक ती संवय आसता की आवाज केलो म्हणल्यार लोकांक दिसताली की हांवूच कोणाले मुद्दे मुखार घेवन वता, अशें नासता. आतां पयर मिटिंगेक एक्चुली तो टॉपीक नाशिल्लोच, हावस टॅक्साचो टॉपिकूच नाशिल्लो, बट ताणें काही कारणां लागून ते हावस टॅक्स मुखार हाडले आनी ताजे वयल्यान तांची भासाभास जाली कॅरोजिलियन ताजी. बट हावस टॅक्साचें म्हाका मुद्दमूच करून तुमकां सांगपाचें दिसता. जेन्ना हांव चॅरपर्सन जालें फस्टूच 31 मे 2021 ती पयलीच आमची मिटींग आशिल्ली आनी संगम आनी मॅशू आनी तांचे मॅनिफेस्टोन पयलींच सांगिल्लें की ते हावस टॅक्स देंवयतले म्हणून. आमी मान्य करता, आमकांय लोकां खातीर कितें तरी करपाचें आसा आनी आमकांय हावस टॅक्स देंवोवपाचें आशिल्लेंच. बट आमी कितें केलें, मागीर तो पॉयंट मिटिंगेन घातलो आनी मिटिंगेन घाले उपरांत कळ्ळें की खूब वर्सां पयलीं ते हावस टॅक्स देंविल्लें आनी ताजे नंतर खूब एक सी क्लास म्हणून ताजेर ब्रेक 1998 लास्ट ते देंविल्लें आनी ताजे नंतर वाडिल्लें आनी ताजे नंतर ते वाड जावंकूच ना. एक्चुली हावस टॅक्स म्हणटा ते 5 वर्सां नंतर ताजी वाड जाता. आनी अशें जालें म्हणटकीर तांच्यांनी ते मुद्दे आमचे मिटिंगेन हाडले आनी मिटिंगेन डिस्कशन जाले उपरांत आमचे जे सिनियर फाटले कावन्सिलान आशिल्ले रुमाल्ड आनी कॅरोज हांच्यांनी तांकां एक्सप्लेनूय केलें की फाटले कावन्सिलान ते वाडूना, त्या कारणान ते एकदम वाड जाल्ली आसा आनी म्हणून एकदम ते जेन्ना कॅल्कुलेट जाता तेन्ना चड हायलायट जाता आनी ते आमच्या कावन्सिलान करूं ना म्हणून. बट तरी आमकां लोकां खातीर कितें तरी बरें करपाचें आशिल्लें. इतलें एकदम वाड जालें आनी सी क्लास कोणाक पॉसिबल जायना एकदम ते पयशे भरप, म्हणून आमी त्या टायमार उलयली की आमी अशें हाजेर रेजोल्युशन घेवया आनी DMAन धाडुया आनी जाता तितलो आमचो प्रयत्न करुया की हावस टॅक्स देंवोवपाचें. बट जेन्ना आमी ते DMAन धाडलें तेन्ना DMAन सांगलें की तेजी वाड खूब वर्सां पयलीं जाली ना आनी ती आमी एकदम करपाक शकना म्हणून DMAंतल्यान आमकां परत म्हजो टर्म सोंपले उपरांत आनी एक जेन्ना प्रिती चॅरपर्सन जालें तेन्ना ताजे टर्माक आमकां एक परत DMAंतल्यान लेटर इशू जालें की रिजेक्टेड म्हणून लेटर इशू जालें आनी तें आमी तशें करपाक शकना. आमकां कांय प्रोसिजर आसा, एक्टा प्रमाणे आमकां वयचें पडटा आनी ताका लागून आमी तें देंवोवपाक शकना आनी अशेंच करून 5-5 वर्सांनी हावस टॅक्स हें वाडत रावतलें. चॅरपर्सन जाले आनी आमी पळयताले रिंग मास्टर हे वर्ड जे आसा तुमचो कावन्सिलर जो आसा तुमचे बरोबर जो तो वारंवार सांगता अशें कितें आसा वा रिंग मास्टर म्हण तुमकां हें करून खंय तरी सुभाष फळदेसाय जो आमदार आसा ताका खंय तरी बदनाम करपाचो प्रयत्न जाल्ला. तेजे पयलीं साकून जेन्ना आमी 4 जाण चॅरपर्सन जावन गेली तेज्या श्वेताच्या फाटी तसोच लागलो. पण आमकां कोणाक तेणी असो सिटार बसले आमकां अशें सूख दिना. तेगे प्रत्येक फावटी रिंग मास्टर म्हणपाचें, पूण तोच रिंग मास्टरा फुडें वचून शिकलो आसा. आमी पयलीं वचूना आसलीं, आमी एक निवडून येयलीं आनी तेजे फुडें पावलीं, नाजाल्यार आमी ते पयलीं आमी केन्ना पावलीच ना. आनी सांगपाचें म्हणल्यार ताका ती संवय जाल्ली आसा की दुसऱ्या यूज करून सराचें नांव पिड्ड्यार करपाचें, हें तेजे मनाचें आसा. इकबाल तुका कितें दिसता एकंदरीत सगळे जर प्रकार जर पळयत कावन्सिलर म्हणटा तो लोकांनी निवडून दिलो आसा, लोकांची कामां करपाक जाता, फक्त आवाज करपाक तुमकां आसा काय कामां करपा खातीर आसा? पळय अत्यंत वायट दिसता. प्रत्येक हांव जेन्ना सांग कावन्सिलान आतां हें आसा आनी सगळेच लोक वळखतले की आमी एक थंडपणान वागपी मनीस, पूण प्रत्येक मनशालें कितें काम आसा तें काम करून घेवन वागपी मनीस. तर प्रत्येक आमचे हांगा चॅरपर्सन जेन्ना श्वेता, तेजे नंतर प्रिती, तेजे नंतर अर्चना आनी आतां जेन्ना संतिक्षा आतां खुर्शेर बशिल्ले आसात चॅरपर्सनाचे, तेन्ना आमी पळयतात की सदांच केन्ना खंयचीच मिटींग असली म्हण ती जालना. तेन्ना एक हो आमचो आतां मेशू बाब, म्हाजो हेतू आनी उद्देश असो ना की ते कोणाक हांव ब्लेम करता असो म्हणून, पूण एक डिसिप्लीन म्हणून एक मेंटेन करपाचें आसता. एक सदांच एक मिटींग म्हणटरी तेकाय जाल्यार खंय बाबा एक कोण चेअर म्हणून एक आसता, CEO म्हणून एक आसता आनी कितें आसता, तर तेकाच अशें म्हणून म्हणना, पूण खंयची मिटींग चलो जाल्यार प्रत्येकल्यान तो हो डिसिप्लीन मेंटेन करून चलपाचें आसता. आनी जाता आतां आमी आयकतात की तुमी सुद्दां म्हणलें रिपोर्टरांनी की ओपोजिशन म्हणून ते घडी आमचे सराक सुभाष सरा बीन कितें कामा वटेन बीन कितें म्हणटा काय म्हणून. पूण म्हाका जाल्यार दिसता की आतां आमी आमचें काम कितें आसता तें आमी डायरेक्टली करतात आनी जें कितें जायना तें कोणाचें एक कितें काम आसत जें आमचे कडेन जावपाना तें आमी सराक सांगून कितें करता. पूण कोणाचें पाड घालपाचें आनी कोणाचेंच कसले कंप्लेन घेवन वचून तसलें कांयच आमी करनात आनी सरूय आमकां तेन्ना तसले हितून केन्नाच लागीं घेयना. पूण हो म्हाका दिसता की डेव्हलपमेंट सरा कडल्यान आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान जो सांग्यार जाता, सांगे म्युन्सिपालिटीक जाता,
हो कोणा तरी तांकां खटकता आनी ताका लागून घडये तांकां नाका की हो डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय कित्याक तांकां सांगपा मेळना फाल्यां की जाल्ले जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना लोकांक दिसता की अरे हय मरे हें डेव्हलपमेंट जालें म्हणून तर तांकां अशें घडये दिसपाक जाय आशिल्लें की कांयच जालें ना तुमी आसतना हांगा कांयच जावना म्हणून तुमी चेअरपर्सनूय जाले तेन्ना कांयच जावना आनी सुभाष सर आसुनूय कांय जावना म्हणून अशें घडये तांकां दिसता जाय म्हणून तांकां वायट दिसता जाय धन्यवाद. कंपाऊंड कितें तरी ओपन आसा आनी थंय एक्सिडंट जातलें म्हणून अशें कितें घडलां हेजे उपरांत हय घडलां. एक्सिडंट जालो थंय एक्सिडेंट जालो ना पूण तेजे पयलीं जे स्कूल पळय चालू आसलें तेन्ना कसलेंय कितें फंक्शन आसता कितें आसता तेन्ना म्हाका हेडमास्टर म्हाका सदांच सांगताली कितें फंक्शन आसल्यार तूं येवपाचें म्हणून. पूण जेन्ना पळय हें दुरीग मोडलां कितें मोडलां तेन्नाय हांव तेंच्या फुड्यान गेल्लें तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें आमी ते दुरीग आमगेल्या ओनरा कडल्यान बांदून घेतली म्हणून हितून कांय कोणाक प्रॉब्लेम आसतना म्हणून. आनी तेन्ना म्हाकाय बीन मागीर थंयच्यान फोन येयल्लो आमदारालो येयल्लो CMालो येयल्लो की तुज्या गांवांत चलता कितें काय म्हणून आनी तूं वार्डा कावन्सिलर जावन कितें पळयता काय म्हणून कांय वॅल्यू ना काय म्हणून तुका. मागीर तेन्ना हांवें वचून मागीर प्रेस घेतली. पूण त्याने जो आवाज केल्लो तेजे उपरांत तशें कांयच घडलें ना तो कांयच एक्सिडंट घडलें ना